एफर्ट्स आसा आनी तुका सगळ्यांचो मागीर आशिर्वाद आसा आपल्या सगळ्या मिनिस्टरांचो मागीर मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचो आनी म्हजो प्रोडक्ट पळय जो पळय कॅज्यूचो ते सगळ्यांक प्रदर्शन करपाक मेळटा आनी वेगळे वेगळे जे पळय ते प्रोडक्ट आसा ते कशा पद्दतीन आमी मार्केट करूं शकता हें दाखोवपाची एक सगळ्यांक संदी मेळटा आनी म्हाका दिसता खूब अशे म्हणजे यंग जे पळय एंटरप्रेन्युअर आसा ह्या फिल्डान वचपाचे तेजेर प्रोसेस करपाचे म्हण जावं नॅचरल प्रोडक्ट कितें दिवपाचे ते खुबशे पळोवपाक मेळटा आनी एक दोन दीस कशें आसा की सगळ्यांक उमेद आसतली तुमकां खबर आहा की आमगे गोंयकार म्हणल्यार कशें आसा की काजूचे सामके एकदम वेगळे वेगळे सगळे म्हणजे मोठे धरून आमगेले म्हणजे फ्रुट्स पळय एप्पल पळय आसा ते धरून ताजो फिनिश प्रोडक्ट सुद्दां आमी सगळे पळोवपाक मेळटा. सर खंय तरी सरकारान एक आतां आमी पळयल्या मांद्रे बी एक कॅज्यू प्लांटेशनाक उजो लागलेलो आनी खूब कडेन लागता ती खंय तरी सेफगार्ड करपाक करतले ते कशें आसना त्यो ह्यो गजाली थोड्योश्यो पळय आसा पळय अनटवर्ड इन्सिडेंट्स म्हणटा ते जाता पूण ते प्रोटेक्ट करपाक कितें कितें आमी करूं शकता ते मेजर्स घेवपाक जाय आनी ते घेता. ओके सर थँक्यू. As a part of Dati family and I'm Kaju business, I would like to thank Divya Rane who has taken ताणें मुद्दाम ताणें इतले सगळे त्रास घेवन हो फेस्टिवल ऑर्गनायज केला. दोनदा अनफॉर्च्युनेटली हो फुडें ढकललो गेलो तरी आतां भरपूर क्रावड आसा भितर इतले बरें ऑर्गनायज केला त्या बद्दल ताका मुद्दाम थँक्यू म्हणटा. आनी गोंयच्या खातीर हे फ्रॉम टू एंगल्स वन इज द कॅश्यूनट्स जे गोंयची सगळ्यात आयडेंटिटी आसा ते एक ग्रोथ जाता प्लस टुरिजमच्या दृश्टिकोनान सुद्दां हे भयंकर बरें काम आसा. अशेंच ताणें बरें काम करता ते दिव्या राणेक मुद्दाम कॉंग्रेच्युलेशन आनी थँक्यू म्हणटा आनी ताणें अशेंच बरें काम करता फुडचें अशें. ओके थँक्यू सर. हांव कॅज्यू फेस्ताक थर्ड एडिशनाक येयल्लो 4:30 एक्चुली टायम दिल्लो हांगासर पण हांव आजून पासून रावला हांगासर गेट केन्ना ओपन जातली काय म्हणून आनी हांव भितर वयतलो काय म्हणून. ओके सर. बाकीचे अरेंजमेंट एक्चुली बरें आसा बट डिसेबल्डांक मातशी एक्सेसिबिलिटी 2-3 गोश्टी गरजेच्यो आसता लायक रिजॉर्ट पार्किंग म्हाका हांगासर दिसूंक ना म्हाका मातशे त्रास जाले गाडी बी म्हाजी पार्क करपाक. ओके हांव रिक्वेस्ट करता की खंयचे ऑर्गनायझर नॉट ऑफ कॅज्यू फेस्ट एनी ऑर्गनायझेशन एनी इव्हेंट खंयचे ते इव्हेंट ऑर्गनायज करता थंयसर एक रिजॉर्ट पार्किंग कन्विनियंट प्लेस दवरची. ओके आतां थोड्या वेळांनी स्टार्ट जातले जस्ट फायनल टचअप चालू आसा तर 2 दीस आतां जे फेस्ट कॅज्यू फेस्ट जे पोस्टपोन जाल्लेले 25 तारखेर आसलेले ते आतां आयज दवरलेले आहा त्या बद्दल जे मेन फेस्टिवला बद्दल सांगात. हय फेस्टिवलाक सदांच एक्सायटमेंट आसता आनी हांगासर म्हटल्यार की कॅज्यू फेस्ट आनी फेस्ताचे काजूचे कितें तरी आयटम आसतले हे पळोवपाक येयला. एकदां पोस्टपोन जाले आनी 3 दिसांचे 2 दीस केले पण एनीवे ते प्रॉब्लम जातले म्हणून ते केले आनी आतां पावसाचे दीस आसल्या कारणान म्हाका दिसता तेंच्यांनी 3 दिसाचे 2 दीस दवरले. होपफुली पावस येयना जाल्यार पुरो लोकांक त्रास जाले ना. ओके थँक्यू सर. आतां सावळेक रावा कुशीन रावत या. ओके तुजो पार्टनर फुडें गेला. ओके तांबडे शर्ट घातला क्लीन कितें तरी आयज कॅज्यू फेस्टिवल आयज आमच्या 3 वर्सां जाली हे पेंजीम हे आमच्या बरें हे चलता जाल्यार हितून बरें इनिशिएटीव घेता ही आमची दिव्या राणी आसा ती आनी ताका लागून आयज हो प्रोग्राम हांगा घडोवंक पावल्लो कित्याक इतलीं वर्सां जालीं म्हाका दिसता केन्नाच कोणी व्हडली इनिशिएटीव घेवंक नासली जे आयज आमच्या कॅज्यू जे गोंया सारक्या गांवान आमच्या कॅज्यू हेका आमचो हे टॅग मेळ्ळो आसा कित्याक आयज आमच्या वर्ल्डाक आमी ते आमच्या कॅज्यूज हे धाडूंक शकता. सो खूब उमेद दिसता जी अशी इनिशिएटीव घेवन जे आमच्या गोंया सारके धाकटे गांव गोंया हे आमच्या आख्या वर्ल्डाक आमच्या कॅज्यू आमच्या कॅज्यू ड्रिंक कॅज्यू नट्स हे आमच्या गोंया सारक्या आख्या वर्ल्डाक आमी पावयतात.
ही बरी उमेदीची गोष्ट आहा आनी जे आयज हांगासर म्हाका दिसता इंडियन्स हांगा खूब येयल्ले आसा जे इंडियन्स आमच्या आयज हॉलिडेज आसात ते आतां भुरग्यांच्यो ताका लागून आयज म्हाका दिसता इंडियन्स हांगा खूब जाण हांगासर इंडियन्स दिसता आमच्या गोंयकारूय दिसता आनी म्हाका दिसता हे ट्युरिजम आमचो वाडोवपाक लागून हे म्हाका दिसता असले प्रोग्राम्स करपाची खूब गरज आसा जे आयज आमच्या इनिशिएटीव घेता BJPचो सरकार जो आयज आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत डायनेमीक आमचो CM आहा असले प्रोग्राम करून तो म्हाका दिसता ट्युरिजमाक खऱ्यांनी हे ट्युरिजमाचे हे वाडोवपाक ताजो खूब विचार आहा तो विचार बरो घेता तो आनी तेजी खूब सदांच तेजी हें आसता कितें गोंयान कितें तरी एक डिफरन्स हें करून दाखोवपाचें आनी म्हाका दिसता हेज्या फुडें आमच्या जे चीफ मिनिस्टर व फुडें आमचे सक्सेस जातलो जे आयज हे प्रोग्राम्स अशे घडयता अशे तेणी प्रोग्राम करचे आनी जे आयज आमच्या ट्युरिजमाक आमच्या जितलो वाडोवपाचो कित्याक ट्युरिजम जे आयज कसले प्रोग्राम करीत जाल्यार ट्युरिस्ट आमच्या हांगा येवंक शकता जे आयज आनी फाल्यां हे 2 दीस हो फेस्टिवल आहा तेन्ना हांव गोंयकारांक सगळ्यांक इतलें सांगूंक सोदता कित्याक तुमी येवचे आनी आमच्या गोंयचे कशें हें फेस्टिवल जाता आनी केल्ले आहा जे आमच्या गोंयच्या सरकारान ते तुमी बी पळोवचे तुमी हेतून पार्टिसिपेट जावचे इतलेंच सांगता आनी म्हाजी जो आसा सोंपें जाता ओके थँक्यू सर सगळ्यांत पयलीं हांव काजू कॉर्पोरेशनाचे चॅरमॅन मॅडम दिव्या राणे हाचें अभिनंदन करता गेली 3 वर्सां हो जो गोवा काजू फीस्ट जे चलता आनी ते ऑर्गनायज केला जाल्यार गोंयचे काजू प्रोडक्ट कशे आसा गोंयचे काजू प्रोडक्शन कशें हाची म्हायती ही संपूर्ण गोंयाक न्हय तर भायले भायले लोक सुद्दां ह्या फिस्टाक सामील जाल्ले आसात आनी गोंयचे हे काजू वेवसाय जो आसा कितले फुडलें बरें भविश्य हाजें एक हें जर पळोवंक वचत जाल्यार आज तें दिसता आज हजारो लोक काजू आनी ते एलाड प्रोडक्ट कशे जातात म्हणून हे फिस्टाक हांगा जमतात खास करून एक गोष्ट ह्या वर्सा जाल्ली आसा की काजूची फेणी जी सगळ्या जगांत खंय तरी फेमस आहा ताका IG टॅग घेवपाचें काम ह्या लोकांनी केल्लें आसा तशें हांव ताचें अभिनंदन करता आनी हे IG टॅग मेळिल्ल्या कारण हाजो एक्सपोर्ट जो आसा किंवा हाजी जी विक्री आसा खूब प्रमाणांत बरी जातली आनी गोंयांत काजू वेवसाय किंवा जे काही आमचे काजू शेतकरी आसा तांकां सुद्दां हाजो निश्चितपणे फायदो मेळटलो काजूची रेट सुद्दां म्हाका दिसता ह्या वर्सा बऱ्याच पद्दतीन आज शेतकऱ्यांक ताजे भाव मेळिल्ले आसात आनी ह्याच हातूंतल्यान गोंयच्या शेतकऱ्यांचें बरें जाता ओके थँक्यू सर